तेही एक स्वप्न जाता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी जुजे पातयेलो त्या एका स्वप्नाचेर देखून जेजूची रक्षा मोरयेची रक्षा ताणें केली. तुमचे म्हजें कुटुंब बांदून हाडच्या वावरांत देवाचेर संपूर्ण आनी संपूर्ण विश्वास दवरूंकूच आसा. दुसरें कितेंच ना. जो कोण देवाच्या हातांत आपलो हात घालता आनी आपली वाट चलता ताका जिणेंत शेवटाक पावोवंक साध्य जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आमकां आज एसवेडी कुटुंबाक सा आर्नोल्ड जॉन्सनाचें फेस्त आमी करता आसतना आमकां सोमेस्तांक एसवेडी कुटुंबाच्यांक तशेंच तुमकां हांगा जमलेल्या मदें आमच्या घडणारांतावन शिकलें एक लिस हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. आमच्या घडणाराची आवय सकट तिच्या भुरग्यांक सांजेच्या वेळार सांगाता घालून ती मागणें करताली. जर तर तिच्या कुटुंबांत 3 मेळ घडलो एक घडणार उदेला तर आवयचें मागणें हाका प्रमुख कारण जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून तुमची कुटुंबां पवित्र करच्या वावरांत थोड्यो संगती गरजेच्यो. तुमची कुटुंबां मोगाच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडा. तुमची कुटुंबां जिविताक गौरव दिवच्या मौल्यांचेर बांदून हाडा. तुमची कुटुंबां समाज सेवेंत आसूं दीत. तुमची कुटुंबां जेजूच्या मिसावांत वांटेली जावन दीत. पूण हर एक दीस एक कुटुंब जावन एका काळजाची जावन देवा लागीं मागण्यान ताका होगळाप दिव तुमची जिणी सारा. आनी ती जातलें तें जातलें तुमच्या कुटुंबाक सांगाता दवरचें. तुमच्या कुटुंबाक मुखारून व्हरचें बेसांवांनी भरचें व्हरतें बेसांव. आमेन. हाडया काणी मोगाची बळकाची करया अर्पी सगळी जिणी आमची. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्वपदार्थ पावपाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन मेळमेक आमच्या नक्या पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर म्हणून घेव. मोगाळ बापा आमी तुका फारीकपण असो यज्ञ समर्पिता आनी देवाचे ओंकार मायेचे आनी भगवान जुजेचे विनवणेर आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतींत थीर दवर म्हण खालतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशामी करो फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्या आसो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्याच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुझ्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां संगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका
सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बाबा खरंच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्मी कराराचें रगत पातकांचे मुक्तसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थसो घुट परगटुया सोबी जेजू मेलो सोबी जेजू मेलो सोबी जेजूची वंशाला हो भावार्थसो घुट आमी परगटा जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सुरमळची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसांव आनी जेजूची कुणारगत सुदेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा लुईस पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो मेल्ल्यांचो आमी उडास करया बापा तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आऊंकार मरिये देवाचे माये संगती सांत जुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धनभूत आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसव्हीडी सभेचो घडणार सांत जोसेफ फर्नांडीस एसव्हीडीचो चायना गेल्लो पयलो मिशनरी आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. मगाळ भावना आनी भयणीनो पवित्र भाग्यवान कुटुंबाची परब आमी आचरतना आमकां संदेश मेळ्ळा आमची कुटुंबां मोगाची जायसय त्यागाची सॅक्रिफिसाची जायसय सुस्निकाय माया मोग थंयसर आसा जाय हें सम्याशें आमचें ही आमची आशा जावं मागणें जावं सम्याचो आदार करपा आमकां गरज
आमी एकामेकाचे हात धरया, आमच्या हात आमी वयर उबारया, एका मनान काळजान भावडतान आमच्या कुटुंबां बसत सुम्या कडेन आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सकयलां बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवाय. हात धरून सरावा. सर वायटांतली विज्ञान वरांतली देव आमकां राखो, आमचीं कुटुंबां राखो, आमच्या मोगाच्या अंग तो राखो म्हूण आमी मागया. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दयागुणया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदराचे जो क्रिस्ताचे येणे बरोवशानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली आमकां सुटय, पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर, सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय, आनी सोराकंदांतली आमकां वाटय. किद्यार सुवडकी पदवे आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजेची सांग म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दे एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शिडीये संसाराचे पाप काढले, आमची काकूत देवाची शिडीये संसाराचे पाप भावयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त कुटुंबांत जियेल्लो आमची कुटुंबां पवित्र करचो. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती, हे शेळीच्या जिवनात आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें भलायकी मेळटली. आमच्या काळजांत जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जीवित करूंक तूं ये आमच्या मोगाळ राया. 2000 वर्सां पूर्वी बेथलेम शहरांत मागिया वारीचे कुशीक करतानाचे कावळे. तूं सलमोन आयलो, संवसारासून तूं सारलो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, एका कलत्या कुटुंबान सलमल्ल्या तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमी सेवलां. आतां दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता, पवित्र कुटुंबाचे सुगूण सदां नियाळून आमी घरांत आनी घरा भायर मोगान आनी शांतीन जियेवन पेल्याची सेवा करूं आनी मनशां मदें शांती विस्तारूंक वावरूं.
अशें पवित्र कुटुंबाचें सारकें आमच्या भोंवतणी फांकोंक आमकां बळ आनी धैर्य दी. जेजू क्रिस्त आमच्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाची ओडुका देवाचे कुशेगा शिकई तू आमका बाकी तुझी वाईटा विघ्नाचे रागांका सदाका जेजू तू आमची देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पाळोखेक जन्माला पाळोखेक जन्माला संतोष तो हाडनायला संतोष तो हाडनायला संसारा सोडला लोकडाऊन उजवाड तो घेऊन आयला उजवाड तो घेऊन आयला पाळोख जेजू जन्माला पाळोख जेजू जन्माला पाळोख जेजू जन्माला पाळोख जेजू जन्माला. माई गब्रिएल बुडव्या देवाचे कृपेन भरलेले केलो नमा देवा पान तुझे दया दाखयल्या देवा पुता तू प्रसू जातेली देवा पान तुझे दया दाखयल्या देवा पुता तू प्रसू जातेली. बाळोखेक जन्माला बाळोखेक जन्माला संतोष तो हाडनायला संतोष तो हाडनायला संसारा सोडला लोकडाऊन उजवाड तो घेऊन आयला उजवाड तो घेऊन आयला बाळोख जेजू जन्माला बाळोख जेजू जन्माला बाळोख जेजू जन्माला.